हांगा काल कितें जाल्ले हय झगडी कित्या खातीर जाल्ली आनी कितें घेवन मारला तेंचेर सोबत कितें जाल्ले हय झगडी कित्या खातीर जाल्ली शेकाचेर रिजन कितें जाल्ली झगडी जावपाचें आनी मेन म्हणजे कितें घेवन मारला खंयसून सुरवात जाली ही झगडी नमस्कार कलांगूट मर्डर केसी फाटल्यान एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन हांव परत एकदा तुमच्या समोर सध्या येयलेलो आसा 30 तारखेच्या राती एकाच्या सुमारास कलांगूट बिचाचेर एक जे शेक आसा ह्या शेकाचे नाव आसा मरीना शेक म्हणून ह्या शेकाचेर एक खुनी हल्लो एक मर्डर जाल्याची खबर आमच्या समोर येयलेली हेचोच फॉलोअप घेऊन हांव परत एकदा तुमच्या समोर येयलेलो आसा एक आंध्र प्रदेशाचो जो 8 जाणांचो ग्रुप येयलेलो गोंया भोंवपा खातीर जेन्ना ते गोंया भोंवताले तेन्ना जेवणा खातीर जेन्ना ते शेकार गेले एकाच्या सुमारास थंयसर तोंडाक तोंड जाल्ले जे शेक ओनर्स आसा व शेकाचो जो स्टाफ आसा त्यांच्या कडेन त्यांचो वाद जालो आनी हो वाद जो आसा हो झगडेन तयार जालो आनी ही झगडी त्यांची इतली वाडली की थेट जो स्टाफ आसा पळय त्या स्टाफान एक दावणो काडलो आनी थेट त्या टुरिस्टाचेर तकलेर मारलेलो आसा ह्या हेतून तो सिरियसली इंजर्ड जावन तो जागीच मरण पावलेलो आसा ह्या संदर्भात कलंगूट पुलिसांनी मर्डर केस रजिस्टर्ड केली आनी अखेरेच ह्या केसी फाटल्यान कलंगूट पुलिसांनी अखेरेच 4 जाणांक अरेस्ट केले 2 जाण जे आसा हे ह्या शेकाचे वर्कर्स आसा तर त्याच प्रमाणे 2 जाण जे आसा हे शेकाचे ओनर आसा बापू आनी पूत अखेरे कलंगूट पुलिसांनी 4 जाणांक काल अरेस्ट केल्ले आसा आनी आयज अशें आमकां कळ्ळां की कलंगूट पुलिसांनी म्हापसा जीएमसी कोर्टान जेन्ना तांकां प्रोड्यूस केल्या उपरांत तांकां 9 दिसांची पुलीस कस्टडी सद्या सुनावलेली आसा आनी अशें आमकां कळून येयलां की ह्या केसी फाटल्यान कलंगूट पुलिसांनी आतां मेरेन टोटल 5 जाणांक अरेस्ट केल्ले आसा काल मेरेन 4 जाण अरेस्ट केले तर आयज तेतून आनी एक एक्यूज आसा हो अरेस्ट केल्लो आसा सो टोटल ह्या केसी फाटल्यान मर्डर केसी फाटल्यान कलंगूट पुलिसांनी 5 जाणांक अरेस्ट केल्ली आसा ह्या केसी फाटल्यान आनी आमकां जी इन्फॉर्मेशन मेळत रावतली ती इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदां तुमच्या मेरेन ह्या केसी फाटल्यान पावयत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे कलंगूटच्यान